सुखाने नाव घेऊया सारे मुखाने. श्री आपलेश्वर सिद्धिविनायक देवस्थानतर्फे सगळ्या मिडियाचो जावं आमच्या गणेश भक्ताचो जावं सगळ्या मेंबराचो हांव सगळ्यांचो येवकार मागता. आनी जर समज येदा कदाचित आमचे आग्राचें आमंत्रण जर कोणाक जर चुकून जर न मेळोंक जाल्यार तेंच्यांनी हेच आमचे मिडिया मार्फत जावं आमचे जे पत्रकार आहात तेंच्या मार्फत हे तेंच्यांनी स्विकारचे, कित्याक आमचे कडेन टायम थोडो आसल्या कारणान आमकां खंय तरी वयर सकयल जाता. तरी आसतना आमची कामां खूब आसतात अजून बाकी. तरी आसतना ह्या गडबडीन आमचे कडचे कडेन खंय तरी भाववेगळाची चूक जाल्यार आमी तेंची सगळ्यांची माफी मागता. आयज सकाळ पासून आज 2 तारीख पासून आमी विधी स्टार्ट केला. सकाळी विधी स्टार्ट करून आमी तत्व उतरणे हो कार्यक्रम केला. तत्व उतरून जाल्या उपरांत आमी फुडलो आमी हेचो आमचे कलश हाडपाचो आमी म्हापसा खोर्लेच्यान कलश हाडपाचो कार्यक्रम केलो. आमचो मेन कलश आहा तो 6 फूट 1 इंचाचो कलश आहा आनी त्याच्या बरोबर आमी आनीक 5 हे हाडला कलश, आनी त्याच्या पयलीं ते कलश हाडून आनीक 5 कलश हाडला, आनीक 5 कलश आसा.
म्हणटकूच 15-20 कलश आमचे सगळे आसा टोटल तेन्ना आमी फाल्यांच्यान म्हणटा ते आमचे सगळे यत्न याग सगळे होम आनी कितें आहा ते विधी सुरवात जातले त्याच्या पयलीं आमी जी आशा जी आमची मुर्ती आहा ते आमी सगळे हेका हें करतले उदकान घालतले उदकान घातल्या उपरांत परवा मागीर सकाळीं आमी ते निद्रस्त घालून ते आमी हें करतले आनी तेच्या उपरांत फुडें 5 तारीख आमचो मेन कार्यक्रम जातलो आमची मुर्ती प्रतिस्थापनचो 11 आमचो मुहूर्त आसा तेच्या पयलीं आमी कलश शिकून आमी ग्रहण करतले आनी तेच्या उपरांत आमी मुर्ती बसोवपाक सुरवात करतले तेच्या उपरांत आमचो सगळे जे धार्मीक विधी आसात जे शास्त्रा प्रमाणे जे कितें शास्त्रांत हें केलां ते शास्त्री आहात ते पद्दतीन ते विधी करतले तेच्या उपरांत महाआरती जातली महाआरती जाल्या उपरांत महाप्रसाद जातलो आनी अशें आमचे ते तारीख मेरेन आहा तेच्या उपरांत आमचे 6 तारीख आहा आमची वार्षिक हे पुजा जाल्या हे स्थापना जाल्या उपरांत वर्धापन जाल्या उपरांत आमी सत्यविनायक पुजा करता ती एक सत्यविनायक पुजा करतले ते तेच्या नंतर आमची आयताराची आमची संकश्टी म्हणटलो तो एक धार्मीक विधी जातलो आमचो त्या नंतर आमचे एक कितें प्रोग्राम गायनाचो प्रोग्राम आसतलो तेच्या उपरांत सोमारा दिसा आमची सत्यनारायण पुजा आसतली सत्यनारायण पुजा सुद्दां तशीच त्या पद्दतीन धार्मीक विधी आसतले धार्मीक विधी जावन सबंद दिसभर भजनाचो कार्यक्रम कितें जावन आमी तो थंय करतले आनी 9 तारीख आमचो मंगळार आसतलो 9 तारीख आसतलो 9 तारीख आमचो हो मंगळार आमी सगळ्याच्या वतीन आमी साजरो करतलो आनी ते साजरो करून थंय साजरो जाल्या उपरांत ते आमचे धार्मीक विधी जावन तेच्या उपरांत आमी आमच्या सगळ्या कार्यक्रमाची रुजू जे थंय सोंपयतले आनी थंय मागीर फुडले जे कितें विधी आसता फुडली जी कांय आसा ती आमी फुडली आमचे जे पद्दतीन आमी चलोवंक जाय ते पद्दतीन करतले त्याच प्रमाणे म्हाका म्हाज्या सगळ्या भावी भक्तांक जावं म्हाज्या जे हांवें सगळ्यांनी एक विनंती आहा तेंच्यांनी ह्या सगळ्या कार्यक्रमाची रुपरेखांनी तांकां थोडक्यात सांगलेली आसा तेंच्यांनी ह्या सगळ्या प्रोग्रामाचो तेंच्यांनी लाभ घेवचो आमचे कडेन खंय तरी आमचे कडेन चूक भूल जाल्यार तेंच्यांनी आमकां क्षमा करची आनी अशीच आमच्या देवस्थानची भरभराट करून त्या भाविकांक जावं जे आमचे कमिटी मेंबर आहा तेंचे सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा